भूमिका कशी बॅन एवांजेलिस्टो हाणे तो जो सांगाती आणि बरी भूमिका केल्या सगळ्या कलाकारांनी बरी भूमिका केल्या आम्ही आताच लोकांना दाखवला लोकांनी पळला खरंच तांकाय तेवूय खुशाल झाले असतले आमचे ऑडियन्स पण ही कॉमेडी कशी किती तुम्ही बांधून हाडली म्हजो आधी एक तियात्र झालेलो आताची 5 बोटां या तियात्रात ती कॉमेडी हांवें फुडें व्हेल्या आता तियात्रान सॅली काम करता तुका स्वत सांगचे म्हटल्यार बॅन जी पळय भूमिका करता ती भूमिका सॅली करतालो आता सॅली जेन्ना लंडनाक तियात्रा केला म्हणटोच हांवें बॅनाक हाडला हो रोल करूंक तीच कॉमेडी हांवें कॉमेडी तियात्रान काडटा ती म्हज्या सब्जेक्ट म्हज्या इगोजीच्याच बद्दल हो तियात्र जेन्ना पाद्रीचेर आनी इगोजीच्या सोरबंती आसा तेन्ना कॉमेडी सांकिस्तांव आनीक पेदो ताचे गर्गनाचे मदीं आसा आनीक दुसरी गजाल म्हटल्यार आतां तुवें टॉपीक काडलाच म्हणटच म्हाकाय विचारूनशें दिसलें तुज्या बोर्डाचेर आमी नदर मारली तेन्ना वेगळेच कलाकार आसले आतां तुवें म्हटलां की सॅलीच्या जाग्यार तुवें बॅनाक हाडला अशें तुजें म्हाका दिसता 4-5 तरी कलाकार ह्या तियात्रांत आयज आमकां दिश्टी पडोंक ना तर हें तुवें कसो जो हो गॅप पडला जो हो व्हॅक्यूम तयार जाला तेतून बाब हांवें लोकांक फोडोवपाचे प्रयत्न करूंक ना जेन्ना म्हजे आर्टिस्ट जावं झेवियर मार्कूस लॉरी सॅली जेन्ना लंडनाक गेले तेन्ना हांवें म्हजो बोर्ड चेंज केलो हांवें त्या बोर्डाचेर आदले तेंचे फोटो आसले ते काडले आनी एक प्लेन बोर्ड केलो हांवें जितले पेपरांचेर अनाउंस केले तांचे नांवां दिवंक नात कारण म्हाका तांकां फोटोन लोकांक काडूंक नाका आसलो पूण आतां 2 तारखेर म्हजो पणजे शो आसा 3 तारखेर मारगांव आसा फुडल्या शोआन ते परत म्हाका येतले आनी जी पळय कांतारां आसलेली म्हज्या तियात्रांत पयलीं हांवें 15 घातलेली तियात्र व्हडलो जाता म्हणून हांवें 13 केली ती 13 कांतारां हांवें मेनटेन केल्यान असो पळोवंक गेल्यार आतां 14 जाता कित्याक आतां फ्रांसिस तुवें जॉयन जाला टोनी रिबंदर आयला आनीक म्हजे बायेन 2 नवीं कांतारां म्हटल्यांत आनीक मार्कुसा मार्कुस वाजाचे एक सोको
असलेलो त्या तियात्रान तो ताका बरे ताज्या परवानगी घेऊन हांवें तो सुको ह्या तियात्रान आमचो कॉमेडियन मायकल ब्रायन आनीक बॅन कंटिन्यू करतात. बाब एंड्रू आनीक रोजी दुयेंत म्हणटात जे लॉरी आनीक रोजी म्हणटात. सो कांतनाच्या बाबतीन 13 आसले थंयसर हांवें 14 कांतनां केल्यात, 9 कांतनां घालून. ह्या वेळार म्हाका दिसता आमी आनीक एक पावल फुडें मारता आसतना जे भारतींतली थोडी क्लिप्स आमच्या लागीं आसात आमी तो सोको ह्या वेळार आमी दाखोवंक शकनात, कारण सगळेच जर आमी लोकांक दाखयले जाल्यार होय ह्या वेळार आमी ती क्लिप पळोवया आनीक फुडें या. शुअर तेकूच आमी नदर मारल्या. ह्या वेळार आनीक एक प्रस्न तुज्या लागी जो आयज तियात्र तुवें पालकार हाडला की पाद्रींचेर आटापलेलो आसा. आनीक ह्या वेळार आमच्या धर्मांतल्यान आमकां एक सजमणी की आमी सोऱ्याक पयस दवरचो, पूण मॅकडॉल म्हटलें काय ना मॅकडॉल सोडा ह्या नांवान तुजो तियात्र स्पॉन्सर जाला मुखार वेता. हो मुखार वेता आसतना जेन्ना आमी सोऱ्याचेर निशेध मारतात
तेन्ना तुवें सोऱ्याचो आदार घेवन हो तियात्र कसो कितें मुखार हाडला? तुका सत सांगू म्हटल्यार सोऱ्याचे म्हणू नाका तेतून बाब, कारण मॅकडोवल सोडा बोर्डार पासून सोऱ्याचे कांयच ना, मॅकडोवल सोडा म्हणून तो आदार घेवचो पडटा. खूब खर्च लागता तियात्र करूंक, आनी तांणी म्हजी पब्लिसिटी घेतल्या, पब्लिसिटीचेर तिकेटी दिल्यात, म्हणटकच तांचो मातसो पटंबो मेळ्ळो जाल्यार मातसो हेल्प मेळ्ळो जाल्यार बऱ्याक पडटा. आनी हांवें सुरवात केली आनी म्हाका जाय दुसऱ्याय डायरेक्टरांक तांणी असो सांगत केलो बिजनेस हावजन जाल्यार आमकां बऱ्याक पडटलें. म्हाका दिसता ह्या वेळार तुज्या तियात्रा वयर थोडीबो आमचो फादर डायगो हाणे थोडे क्रिटिक्स केल्यात, जे कन्स्ट्रक्टीव क्रिटिक्स आसात ताचेर आमी नदर मारूया. पाद्रीचेर उलोवंक सोंपे, म्हजेरूय जाय ते उलयले, पूण हांव गोच रावलो. कित्याक जायते फावटी आमी ओगे रावत जाल्यार मदीं देवाक मानता, जायते फावट सत आसना फोट आसता, जाय ते फोट आसता ते सत करून दाखयतात. हेच बाब मारियन हो बरो तियात काडून जे कितें फोट आसा ते सत जाल्ले हांगा दाखयतात. पूण शेकी आमी जाणा सत ते सत, तेल ते तेल वयर उत्सदांत उरता. खरें जाय तो गोंयचो हो तियात पळोवन आशेता. खरेंच कोण म्हणटालो म्हाका टायटल बरो ना म्हणून, चोवपाक दिसता हो टायटल तितलो बरो ना. पूण तेच बरोबर जरी तर हे टायटलान कितें लिपलेलें आसा तें पळयत जाल्यार एक म्हत्वाचो तियात जावन आसा. मारियो, आमी फादर डायगोचे आनी तुजें एक धाकटेंचें फंक्शन आसा ताचेर आमी सगळीं नदर मारूंक ना, पूण धांवती एक नदर मारल्या. तुवें थोडी तांकां गिफ्ट दिल्यात, हो तुजो 25वो सेलिब्रेशन. म्हणटच ह्या किणांत तूं आमच्या ऑडियन्सांक कितें सांगूंक सोदता? हांव ऑडियन्सांक इतलें सांगूंक सोदतां की हो तियात्र हांवें पाद्रींक भेटयला. पाद्रींच्या जिविता वयर, तांच्या तियागा वयर नांव मातशें कंट्रिब्युशन पयलें जाल्लें, पूण आतां सगळ्यांक तें नांव मानून घेतलां. उपकार करून हो तियात्र पळयात. तियात्राच्या मोगान जाल्यार हातूंत तियात्रान आसलेली मॅसेज, कारण हो तियात पाद्रींच्या जिविता वयर जायत्या पाद्रींनी मिस्मान पासून म्हाका सबाशकी दिल्या. आनीक जायत्या पाद्रींनी म्हटलां मारियो हो तियात तूं फुडें व्हर, सिजनांतूय सगळ्या गांवांनी जावं दी. हांव नको, हांवें अजून हाजेर डिसिजन घेवंक ना, पूण जायते शोज आसात. उपकार करून हो तियात पळयात. हो तियात फकत म्हापसा जावचो ना, पणजे आनी मारगांवच्याच हॉलान जातलो. विलेजीनी वचपाचें हांवें अजून चिंतूंक ना. मागता सगळ्यांनी हो तियात पळोवंक, आनी तातूंत म्हाका कांय चड देवबारी करूंक प्रेडेंटाकूय हांव कालदांतान उपकारी तुमी आमचो तियात्रा वयर आयज म्हाका असोयक दिलो उलोवंक. हय मारियो, आनीक चड उलोवंक वचो ना. तरी आसतना जेन्ना तूं सिजनाक हो तियात्र भायर काडटलो, आमी आमच्या सगळ्यांच्या नांवान तुकाय यश आवडेतात. कित्याक तुवें लोकां मुखार एक वेगळेच तरेची दाखोवन दाखोवपाचो प्रयत्न केला. आमचे जायते जाण तियात्रीस म्हणटले मारियोक ह्या आदी हांवें प्रुडंट मिडिया ह्या कार्यावळींतल्यान हाडला, पूण आयज परिस्थिती तयार जाल्या की जे कितें गैरसमज जाल्यात आनीक तियात्र मातशी आमी पालक आमचो वयर काडटलो जाल्यार ह्यो थोड्यो गजाली हांचेर उजवाड घालपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाव. आनीक हें म्हज्या काळजांतल्यान आयलें देखून आयज मारियो सांगता की कार्यावळ म्हाका फुडें व्हरोंक सहयोग मेळ्ळो, तुमचो सगळ्यांचो सहकार मेळ्ळो. आनीक मारियो तुवें तुजो वेळांत वेळ दिलो, त्या पासत प्रुडंट मिडियाच्या नांवार काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं. इतल्यानूच आयची मडकां मोतयां कार्यावळ हांव हांगा सोंपयतां. सगळ्यांक तुमकां आदिवस.